बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगस प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 18 तारीख. सद्याकाळाच्या 33व्या हप्त्याचो मंगळार. सांगतच आज आम्ही भाग्यवान पेद्रू आणि पौलो या धर्मदूतांच्या महामंदिराच्या समर्पणाचे खुशेचे स्मरण आचरण करता. तर आता आमचो नियाळ आम्ही आयच्या वांजेलाचेर करूया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 18 वळी 1-10. जेजू येरिकोंत भितर सरन शहरांतल्यान सोलून वेतालो. थंय जाकेव नांवाचो एकलो सुंकागारांचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो. जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीच आशेतालो. पूण तो मोठवो जाल्ल्यान लोकांचे केटींत ताचे वरवीं तें जालें ना. देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार रावून वचून एक रुमडीच्या रुखार सोडलो, कित्याक जेजू तेणेंच्यान वेचो आसलो. त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें, जाकेवा वेग्गीं सकला देव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावोजे. जाकेव सर्रासर्रा देंवन आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो. हें पळोवन तो पातकी मनशांचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक लागलो. पूण जाकेव सकळा हुजीर उबे रावन म्हणालो, पळय सोम्या, म्हजे आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटता, आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटे दिता. जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या, कित्याक होय अब्रामाचो पूत. निचाकी मनशा पूत सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला. देवाचें उतर हें वाकडणी तुका क्रिस्ता. बोन निबडिनो, आयचो वांजेल बारीच मोवाळायेचो, एक सरप्रायझिंग आश्चर्य करचो, तशेंच एक बरवशाचो एक मिलागात जेजू आनी जाकेवा मदें. मोस्ट टेंडर, सरप्रायझिंग आनी होपफुल एनकाउंटर्स. आता हांगासर एकलो मनीस तो जिवितांत निसण सोडूंक प्रयत्न करतालो, पूण तो एक रॉंग निसण सोडटालो जिवितांत. रॉंग लॅडर इन लायफ. आनी एका दिसा आनी त्या एका घडये ताणें सारको रूख सोदूंक प्रयत्न केले. येदोळ म्हणसर तो सूक निसण सोडून आसलो, पूण त्या एका दिसा आनी त्या एका घडये ताणें एक जुक्तो रूख सोडूंक प्रयत्न केले. ही जाणव सकाळी जाकेवाची. समाजेन ताका भायर घाल्लो. पातकाच्या सुडयेन तो शिरकल्लो, पूण गुप्ती तो कित्याक की थान येतालो आनी भुकेतालो. जेजू येरिकोच्या वाटेर आसा आनी तो खंयचेय आजाप हांगासर करतेना, तो शर्माव दितेना, वो फारीचेवा लागीं तो चर्चा करतेना, डिबेट करतेना. बदलाक तो दुसरेंच करता. तो सांडून गेल्ल्याक पळयता.
जे खंयचे काळीज ताका सोदते आसा ताका तो भेटता. तर ह्या एका पाठतळार हो वांजेल आनीक इल्लो गुंडायेन आमी समजूंक प्रयत्न करया. आता ह्या जाकेवा विशयंत थोड्यो संगती कितें सकट सांगलां ते आमी पळोवन काडुया. जाकेव नांव असो एकलो सुंकागारांचो मुखेली, चीफ टॅक्स कलेक्टर. तो सुंकागारांचो मुखेली. दुसरें म्हणा तो दुडवादीक मनीस, व्हेरी रिच. आनी अशें आसल्याना समाजान ताचो द्वेश केल्लो. कित्याक तो ताच्याच लोकांचें फारून वा लेखाच्या की चड टॅक्स वसूल करून तो रोमागारांक लोकांच्या वैरींक कावयतालो. त्या देखून समाजान ताका नेगारलो, कोणशाक दवरलो. मॉरली कॉम्प्रमायज्ड, जायतें कॉम्प्रमायज ताणें जिवितांत केल्लें आसता. कुडीन तो बारीकसो मोटवो, पूण आत्म्यान तो क्युरियस. आत्मीक रितीन ताका जायतें समजूंक जाय आसलें. हो मनीस कितेंय घेवंक तयार आसा, शांती मात्र सोडना. तो कितेंय जोडूंक तयार आसा, मर्याद सोड. ताचे लागीं ग्रेस्तकाय आसली, पूण ताचे लागीं वर्त नातलें. कोणी ताका लायक करिनातले. पूण ताचे लागीं एक विशय आसलो, एक गूण आसलो, आनी तो गूण ताका राखता. खंयचो तो? ताका जेजूक पळोवंक खुशी आसली. ही वॉन्टेड टू सी जीजस. ताका जेजूक पळोवंक जाय आसलें. आतां ही एक आशा सांतीपणाक पुरोगी. ही एक आशा, अभिलाषा परफेक्ट न्ही, तशेंच पवित्री न्ही. ही एक घुसपोडीत आशा म्हणून पूण रियल. आनी तितलें पुरो आसलें जेजूक. तितलें पुरो आसलें. सो हांगा जाकेव आमकां कितें शिकयता? जेजू नासतना जिवीत जियोवच्याकी जेजू खातीर एक ल्हान आशा आसल्यार पुरो. अ स्मॉल डिझायर फॉर गॉड इज बिगर दॅन अ बिग लायफ विदाउट गॉड. सकट जिवीत वा आख्खें जिवीत जेजू नासतना जियेच्याकी जेजू खातीर एक ल्हान आशा आसची बारीच बरें. थोडे फुडें आमकां अशें भोगचें आसा, म्हजें आत्मीक जिवीत कांय व्हड्डू न्ही, म्हजें मागणें कांय विशेश न्ही, म्हजे लागीं तितलो भावार्थ ना, म्हजो भावार्थ बारी ल्हान, म्हजे लागीं तितलें धैर्य ना, म्हजे लागीं तितलें सांतीपण ना. पूण उडास दवरया मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेजू केन्नाय असल्यो ल्हान ल्हान संगती पळयता. गॉड नोटिसेस स्मॉल बिगिनिंग्स. आमचे प्रॉब्लेम काय म्हणल्यार आमचे थंय ल्हान वा इल्लीशी आत्मिकता वा आध्यात्मिकता आसा ती न्ही. आमचे प्रॉब्लेम काय म्हणल्यार आमी जेजूक सोदते ना. त्या देखून आज आमी विचारूंक जाय, जेजूक पळोवची तसली आशा म्हजे थंय इल्लेशा मापान तरी आसा गी? इज देर स्टील समथींग इन मी दॅट वॉन्ट्स टू सी जीजस? आसा गी? जर आसा जाल्यार म्हजें जिवीतच बदलतलें. खंडीत म्हजें जिवीतच बदलतलें. आतां जेजूक पळोवंक ताका खुशी आसा, पूण थंयसर दोन अडखळी आसात. कोल्यो त्यो? एक, थंयसर आसलो लोक. लोकाचे केटींत तो मोटवो जाल्ल्यान जेजूक ताका पळोवंक जालें ना. आतां कोण हो लोक? ताच्या काळार थंयसर आसलो लोक. पूण आनी एका अर्थान कोण तो लोक? दुर्सणे, क्रिटिसिजम,
लोकाचे बें, फियर ऑफ पीपल. आमी बरें करतना जायते आमकां नेगेटिव्ह आयकोंक मेळटा, नेगेटिव्ह वॉयसीस. थोडे फावटी लज भोगता, थोडे फावटी आमची मर्याद वेता कोण ना म्हूण भोगता, थोडे फावटी लोक आमकां रॉंग जजमेंट दिता आनी दुसऱ्यांच्यो अभिप्रायो आमकां ब्लॉक करता. जे कोणाक जेजूक लागीं तावन पळोवंक जाय पळया, तसल्यांक ह्यो सर्व संगती अडकळी हाडटा वा जेजूक पळयन अशें फाटीं दवरता. तूं कित्या खातीर मागते आसाय? तूं पातकिने सायबा, तुज्यान तें पुरो जायना, तुज्यान जिवीत बदलूंक साध्य ना. जाकेव हे आयकून आयकनातले बरी करता वा एका कानांत आयकून आनी एका कानांतल्यान सोडटा. ताचें आत्मीक जिवीत बांदून हाडचे थंय ह्यो सर्व सत्यो अडकळ हाडच्याक प्रयत्न करता जाल्यार त्यो तो नेगारता. पयली अडकळ लोक, दुसरी अडकळ तो मोटवो, ताची कुडीची अस्कतकाय. आमकां ही कुडीची अस्कतकाय कशी दोसता? हांव तितलो कांय बागेवून न्हय, म्हाका सोमा मागोवंक गत्तू ना, हांवें कितलें प्रयत्न केल्यार परतून परतून त्याच पथकान पडटा. हांव एक दळदिरो मनीस. भाऊन आनी भयणीनो, आपूण अस्कत, आपूण मोटवो म्हणून जाकेव एका कोनशान बसून रडोंक ना, ताका ताचीच बिरमोद दिसोंक ना. बदलाक तो एक क्रिएटिव्ह संगत वापरता. ही बिकम्स क्रिएटिव्ह. तशेंच तो खालतो जाता भुरग्या भाशेन. तो कितें करता? रुखाक सडटा. हांगासर जाकेव आमकां एक लिसांव शिकयता. तूं खंय आसाय थंय तावन तुका जेजूक पळोवंक जायना जाल्यार तुजें पोजिशन चेंज कर. तूं खंय आसाय वा तूं कितें करताय, तूं खंयच्या पोजिशनार आसाय थंय तावन तुका जेजूक पळोवंक जायना जाल्यार चेंज युअर पोजिशन. उठोन वच आनी की सोद, प्रयत्न कर, वयर चड. मूव, सीक, ट्राय अगेन, क्लाइंब. भाऊन भयणीनो, आसले थंयच आसचे थंय देवाची कृपा वाळोवन येना. बदलाक जो कोण प्रयत्न करता पळय ताका देवाची कृपा मेळटा. गॉड कॅनॉट हेल्प दोज हू कॅनॉट हेल्प देमसेल्व्स. जे कोण प्रयत्न करना पळया तांकां साल्वार करूंक जायना, देवाच्यानी जायना. जो कोणाक साल्वार जावंक जाय तसल्यांक जेजू कुमोक करता. त्या देखून जे खंय तूं आसाय थंय तुका जेजूक पळोवंक जायना जाल्यार तुजें पोजिशन चेंज कर. आतां पळया, जेजू जाकेवान बदलता म्हणसर तो रावना. बदलाक जाकेवाक बदलूंचे खातीर तोच येता. हे जावन आसा ह्या वांजलाचें काळीज वा सेंटर पॉइंट. Jesus does not wait for Zacchaeus to change. He comes to change him. तो बदलून दी, ताचे उपरांत हांव ताका मेळटा ना, हांव फर्स्ट मेळटा उपरांत तो बदलता. पळया, जेजू पाशार जाते आसा आनी तो रावता. खंय रावता? त्या रुखाच्या मुळान तो रावता. तो वयर पळयता आनी म्हणटा, जाकेवा वेग्गी सकला देव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावचें. जेजू ताका सांगना गे फर्स्ट तुजें जिवीत नितळ कर, वचून कुमसार जा, तुजे पयशे दी, तुजी जिणी बदली. ना, जेजू म्हणटा म्हाका आज तुमगेर येवन रावचें
आय मस्ट स्टे विथ यू. पळया, जेजू ताच्या काळजांत रिगच्या पयलें ताच्या घरा भितर तो रिगता. जेजू पातक्यांक सलवार करच्या पयलें तो तांचे संगता जेवणाक बसता. कृपा पयली येता, बदलावन उपरांत जाता. ग्रेस कम्स फर्स्ट, ट्रान्सफॉर्मेशन फॉलोज. जेन्ना समाज सांगता की तो एकलो पातकी, जेजू म्हणटा तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण. आनी हांगासर बारीच एक अपुरबायेची गजाल घडटा. जाकेव उबो रावता. ताका आतां कॉन्फिडन्स आयला, ताका आतां डिग्निटी मेळ्ळ्या, ताका नवो जल्म मेळ्ळा. आनी तो म्हणटा की म्हजे आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटां. आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दितां. भोवन न्ही बडिनो, जेजू भेटिल्ल्याचो परिणाम हो. न्ही हांवें पातक केलां, हांवें तशें केलां, अशें केलां म्हणचें गिल्ट फिलींग, बदलाक उदारपण, जनरॉसिटी. नॉट गिल्ट बट जनरॉसिटी. नॉट फियर बट फ्रीडम. बे नहीं, बदलाक सुटका. लस नहीं, बदलाक रुपांतर. जेजूचो मोग जोडचे खातीर जाकेव आपणाचें जिवीत बदलिना. बदलाक जेजूचो मोग ताणें अनुभव केला देखून तो ताची जिणी वा साल बदलिता. हे जावन आसा नीज क्रिस्तांवपण. न्ही रुली रेग्रो पाळच्यो, बदलाक जेजू लागीं संबंद दवरचो. न्ही बे, बदलाक फ्रेंडशीप. साल्वासांव हांवें तें करन हें करन जोडचें न्ही, बदलाक देवान दिवचें तें हांवें मोगान स्विकार करचें. आनी जेजू ह्या गडिताच्या अकरेक म्हणटा पळया, आईच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या. टुडे salvation has come to this house. साल्वासांव आयिल्लें न्हय जाकेवान ताचे पयशे हेरांक दिले देखून. साल्वासांव आयिल्लें जेजू ताच्या जिवितांत रिगलो देखून. भोवन न्ही बडिनो, जेजू आज म्हणटा पळया, मनशा पोतू सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला. द सन ऑफ मॅन केम टू सीक अँड टू सेव द लॉस्ट. भाग्यवंतांक न्ही, हांकाऱ्यांक न्ही, जे कोण सक्कड रुली रेग्रो पाळटा तांकां न्ही, बदलाक सांडून गेल्ल्या. तशें म्हळ्यार तुवें जेजू खातीर सोदून येजें म्हूण ना. तोच तुका सोदून आसा. ह्याच वेळार मिसांत ताच्या वांजेला मुखान तुज्या जिविताच्या रुकामळान तो राखते आसा. तुका पळयते आसा. तुज्या नांवान तो आपयते आसा. आनी सांगता, सकला दिवं, आज म्हाका तुज्या घरा रावोंक जाय. सवाल हें, हांव सकलां देंवन गी, हांव ताका स्विकार करीन गी, म्हज्या घरा भितर ताका रीग दीन गी, म्हज्या काळजांत, म्हज्या जिवितांत ताका हांव स्वागत करीन गी. भोवन न्ही बडिनो, जेन्ना आमी लिपोवन रावचें सोडटा, जेन्ना आमी जेजूच्या ताळ्याक रेस्पॉन्ड करता, स्पंदन दिता, तेन्ना जाकेवाची काणी म्हजी आनी तुजी काणी जाता. प्रार्थुया. मोगळा जेजू, आमी सांडून गेल्ल्या वेळार आमकां सोदलेल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. आमी लिपुल्ल्या वेळार आमकां सोदून आयिल्ल्या खातीर, आमच्या नांवान आपयिल्ल्या खातीर
आमचे संगी रावोंक आशिल्ले खातीर आमी तुका अर्घ दिता. ज्या किंवा भशेन म्हाका धैर्य दी, म्हाका आसच्या अडकळीचेर जैत व्हरूंक, तुजें तें पयन करूंक आनी तुका संतोशान स्वागत करूंक. तुजे सल्वस हांव म्हज्या जिवितांत, म्हज्या घरांत आज येवं. आमेन. भवन आनी भयणीनो, आयच्या वांजलांत आमी पळयलें समाजेन लोटून गेल्ल्या म्हळ्यार ताका अशें लोटून गेल्लें न्ही. बगाड, समाजेन द्वेश करून ताका कोनशाक दवरलेल्या मनशाक जेजू भेटता आनी ताका वयर उखलता. तो जावन आसा जाक्यो. पळया, हेंच उतर आयच्या किर्तनांत आमकां आयकूंक मेळटा. हाका देवाचो आदार बिलकूल मेळचो ना अशें म्हणून कितलो लोक म्हजे विशीं उलयता. लोकांक जाकेवा विशयी तेंच चिंतलें, हाका साल्वासांव ना, हो पातकी, हो गतकी, हो सोर, हाका सर्ग ना, हाका देवाचो आदार बिलकूल मेळना. पूण जेजू आयिल्लो कित्याक? मनशा पोतू सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक असल्यांकच तो आयिल्लो. त्या देखून किर्तनाची नेक्स्ट वळ म्हणटा की, सर्वेस्परा तुंच म्हजें बाचावेचें डाल, तुंच म्हजी व्हडवीक आनी म्हजो मान उखलून धरपी. पळया, कितली अपुरबाय आयच्या किर्तनाची आनी आयच्या वांजलाची. सोमी म्हाका सांबाळटा म्हूण किर्तनाचो श्लोक म्हणटा. तर असल्या देवाक अर्घां दितना ज्या किंवा भशेन त्या देवाक आयकूंक, त्या देवाक स्वागत करूंक आनी ताका म्हज्या जिविताचें डाल, म्हजी भद्रती जावन घेवंक जायसो आदार ह्या वेळार आमी मागया. श्लोक. सोमी म्हाका सांबाळटा. सोमी म्हाका सांबाळटा. सर्वेस्परा, हा कितले जण म्हजे दुस्मान जाल्यात, म्हजे विरोध उपराडतले सडत आसात. हाका देवाचो आदार बिलकूल मेळचो ना अशें म्हणून कितलो लोक म्हजे विशीं उलयता. सोमी म्हाका सांबाळटा. तरी पूण सर्वेस्परा, तुंच म्हजें बाचावेचें डाल, तुंच म्हजी व्हडवीक आनी म्हजो मान उखून धरपी. वय सर्वेस्पराक हांव उलो मारतना आपल्या पवित्र दोंगरार तावन तो म्हाका जाप दिता. सोमी म्हाका सांबाळटा. हांव आड पडटां, सुस्त न्हिदतां आनी उठतां, कित्याक म्हाका सांबाळटा तो सोमींच. म्हजे भोंवती वेडो घालून आसतल्या हजारो दुस्मानांक सयत हांव भियेना. उठ सर्वेस्परा, निवार म्हाका म्हज्या देवा. सोमी म्हाका सांबाळटा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुखाच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन चार्ल्स पेरीस गुरपूर कैकंबा आतां बॅरीन टावन, मॅकेन्झी नोरोन्ना कुवेट टावन, ओल्गा फ्रांसीस कुलासो अहमदाबाद टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगतच सिस्टर एल्फ्रिडा विल्मा डिसोजा चॅरिटी मेळाची आपणाच्या बौतिस्माचो दीस संभ्रमता. सर्वेस्पराच्या आशिर्वादा तिचेर आसो. त्या सांगता देवदीन पीटर सिक्वेरा मुंबई टावन, ब्रिजिट मचादो बँड्रा मुंबई टावन, फिलिक्स लॉरेन्स रोड्रिगस गोंय टावन. देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मलीत याजक. म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.